आयज सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत भरपूर पावस पडपाक लागलेलो आसा. सडनली आमी पळयता एकदांच्यान पावस चालूच आसा आनी मंडे हो इन्सिडंट जालो. आमी हर्बर आसा जेटीर म्हणटा पळय लोवर जेटी थंयसर आसा आमी आनी हांगा आमचें मेन आमचें कपेश्वराचें मूळ स्थान आसा. आनी हे जे लँडस्लायड जाली इतलो पावस येयल्या कारणान हांगेलो टोटल लँडस्लायड जावन प्रॉब्लम जालो की जी मेन पायपलायन आसलेली उदकाची पायपलायना सकट ती लँडस्लायड जाली आनी टोटल वॉश सगळी जाली. पायपलायनूच गेली तुमकां दिसता आख्खी उदकाची आनी आख्खें उदक टोटल वॉश जावन तें उदक टोटल फ्लो जावपाक लागलें. हांव एक्चुली PWD जे प्रमाणे काम केलां इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी फुडाकार घेवन जे प्रमाणे काम केलें तांकां खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक तेंच्यांनी फास्ट ट्रॅकाचेर हें काम घेतलें आनी सद्या तें बंद केलें. आनी 2 दीस जाले आमचे सगळ्या सड्या भागान जेटीर जावं रुमडावाडा अशें उदक ना जालें खूब जाणां 2 दिसां लागून लोकांकूय खूब त्रास जालो. बट तें मेन कारण हे जे हांगा पायपलायन बस्ट जाल्ल्या कारणान जो लँडस्लायड जालो. आनी आयज कशें तरी तेंच्यांनी काल आमी इंटरफियर जाले आमी रिक्वेस्ट केला तेजे प्रमाणे ते आतां म्हाका दिसता उदक रिलीज केलें जाता. आयज ही पायपलायनाचेर म्हाका दिसता आयज आनी 2 वरां भितर ही कंप्लीट जातली आनी उदकाचें जे लोकांक पावोंक जाय तें उदक पावतलें जें आतां स्टॉप केल्लें आसा तो रुमडावाडा आनी जेटी लोवर जेटी सो उदकाची वेवस्था केली. तर मेन सांगपाक सोदता की जे लँडस्लायड जाल्लेलो आसा आनी तेज्या लागून आयज मुद्दाम इन्स्पेक्शन करपाक आयज आमचे बरोबर आसा आमचो मोर्मुगांवचो मामलेदार म्हाजे बरोबर आसा. तशेंच आमचे PWDचे रोड्साचे लोक वांगडा आसा, वॉटर्साचे वांगडा आसा, तशेंच आमचे WRDचे सगळे JE सगळे वांगडा सगळे जाण उरलेले आसा हांगा. आनी खरेंच तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी सगळ्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो फुडाकार घेवन हे प्रयत्न केलेलो आसा. आमच्या मामलेदाराक आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा आनी मामलेदारान म्हाका दिसता ऑन प्रायोरिटी सगळ्यांक आश्वासन दिल्लेलें आसा की अर्जंटली ताका रिटेनिंग हॉल बांदपाक लागून कित्याक तुमी पळयता हो कॉलेज जायत आसा आनी रस्तो तेच्या वांगडा रस्तो व्हांवपाक लागलेलो आसा. तो रस्तो आतां ऑलमोस्ट अर्दो रस्तो गेल्लेलो आसा कित्याक फुडें हे माती व्हांवन व्हांवन हो आख्खो रस्तो वचूंक शकता आनी कनेक्ट आसा ते वचूंक डिस्कनेक्ट जावंक शकता. सो तेज्या लागून ऑन प्रायोरिटी हे रिटेनिंग हॉल बांदपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी म्हाका दिसता ते बेगीनच्या बेगीन आमी करून घेतलो तर लोकांक त्रास जावपाक दिवपाना. बट खंय तरी लोकांनी मातशें हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक दोन उदक नासल्या कारणान मातशें लोकांकूय त्रास जाले. तेज्या लागून आयज कोण कांय करूंक शकना कित्याक सद्या पावसाचे दीस आसा तरी आसून देवाचे कृपेन कोणाक कसलो इन्सिडंट ना जाता हें म्हाका दिसता आमी कंट्रोलान हाडलेलें आसा सद्या. सर हांगा एक बरें तुमी सांगल्या प्रमाणे कापेश्वराचें मूळ स्थान आसा एक स्प्रींग आसा तें ती डेवलप जावं ब्युटिफाय करपाचो प्लॅन बी ऑलरेडी म्हाका दिसता गेल्या वर्सा आमचे WRDचे इंजिनियर आसा WRDचे खंय आसा WRDचे हेजे भितर आमी सगळ्यांक घेवन वांगडा आमी इन्स्पेक्शन केल्लेलें गेल्या वर्सा आनी ऑलरेडी प्रपोजल धाडलेलो आसा. लुकास आमी ऑलरेडी प्रपोजल धाडलेलो आसा न्हू स्प्रिंगाचो ऑन द वे आसा ऑलरेडी ते आमी घेतलेलें आसता. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आनी एक 3-4 म्हयन्या भितर आमी काम स्टार्ट करतले. तेज्या भितर मातसो दुबानो एक ब्युटिफूल थंयचो लोकांक ट्युरिस्ट एक्सट्रॅक्शन प्लस आमच्या लोकांक लागून मुरगांवच्या थंयसर येवपाक कितें स्प्रींग एक ब्युटिफूल स्प्रींग आसा पयलींसून आसा ती आनी ती प्रिजर्व करपाक लागून आमी हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन हें हांव करून घेता. Conducted this inspection along with the Honorable MLA of Marmota constituency, Sri Sankal Mahankar sir. So we have proposed one retaining wall. So we have taken the measurements of this area now. Talati and field surveyor also had conducted the inspection along with me. So I will be submitting a proposal to the district collector South Goa to issue directions to the PWD and will be undertaking a retaining wall on priority basis.